आयज आसा आमी दाबाळ किल्लपाल पंचायत एरियेक आसा आणि फाटी तुम्ही जाणाच आसतले ह्या झाडाचेर एक खानो जिरकोन उरलेलो आणि तो खानो काडपा खातीर हांगसर एक बारीकसो व्हिडिओ केल्लो आणि त्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांवें दोग जाणांचे हांगसर नांव घेतलेले ते म्हणजे एक कालिदास गांवकर आणि तसोच मोहन गांवकर। ह्या वाठारांतले ते कसलीय कामां जर खंय कितें कामां आसत जावं बरें वायट कितें आसत जाल्यार ते आमकां पयलीं दिसून येता म्हणून आमकां तेंचें नांव पयलीं येयलें। म्हणून तेंच्यांनी तेंकां एक रिक्वेस्ट केल्ली म्हाज्या ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान की हो खानो काडचो म्हणून, कारण तो डेंजर परिस्थिती आसलो। जमनीर समज पडलो जाल्यार डायरेक्ट रस्त्यार पडोन कोणाचेर पडपाक शकतालो। सो आमी जाणून घेवपा खातीर आयज येयल्ले आसा। हो खानो काल काडलो म्हणून आमच्या लक्षान येयलें। त्याच बरोबर आमी हो कसो काडलो, कितें कितें केलें तेणें हो खानो काडपा खातीर तेंचे कडल्यानूच जाणून घेवपा खातीर येयल्ले आसा। आयज आमच्या वांगडा आसा कालिदास गांवकर आसा। कालिदास भाऊ तुमकां नमस्कार। नमस्कार। सगळ्यान पयलें विशय असो आसा की तुमी एक बरें काम केल्लें आसा, कारण हो जो खानो जर पडलेलो जाल्यार कोणाच्या तकल्यार पडटालो, कोणा गाडयांचेर पडटालो, बरी मोठी दुर्घटना हांगसर जावपाक शकताली। हो जो तुमी काल काडला ह्या खान्या बद्दल आमकां म्हायती जाणून घेवपाक जाय आणि तुमचें जे काम आसा हे लोकां मेरेन वचपाक तुमी कितले फास्ट तेजेर रिएक्ट जाले आणि कितले फास्ट तो काडून घेतलो। भाऊ तुमी आतां आमकां त्या खान्या बद्दल म्हायती दिवची, तो कसो काडलो। खरेंच तुका सांगता रिपोर्टरा, खरेंच तू देवा भशेन आमकां पावल्लो आसा। कित्याक आयज हो खानो पळयल्यार खरेंच डेंजर आसलो। जेन्ना मोहनान म्हाका तुवें सांगलें हो खानो काड म्हणून, मोहन रोखडोच हांगा येयलो आणि तेजी दखल घेवपा लागून तेणी ट्राय केली खूब, पूण तो खानो वयर आसलेलो। झाड बरें हायटय आसा, हायट आसलें सारकें सारकें। तेका लागून तो खानो जालो ना काडपाक। तेन्ना हांवें आमच्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान क्रेन आसली, जेईन म्हाका सांगलें ताबोट, हांवें जेई कॉल केलें आनी ताबोटूच तेणी म्हाका तुका क्रेन जाय मरे आतांच व्हर, कित्याक खूब डेंजरस आसा जेईन सांगलें। आनी तूं टायम करूं नाका कित्याक पावसाचे दीस अशें म्हणून सांगलें। आनी आमी तेगे स्टाफ आमी अशें येवन रोखडोच खानो तो ओडून बरो घट आशिल्लो, पूण तो कसलो पडोंक शकतालो। कित्याक तुवें आमकां हांवें केन्ना पळोवंक नाशिल्लो, तो तुवें नजरेन दिलो। खरेंच तुजे खरेंच धन्यवाद म्हणटा हांव। आनी आमी अशेच विशय जे आसा हे हातीन घेतात आनी डिपार्टमेंट जे आसा हे कामूय करता। तुमचे सारखे जे बरे पंच आसतले हेवूय हे काम बरें करता, कारण दाखयलोकान केलें की आमकां बरें दिसता, लोकांचो एक वटेन फायदो जाला की खंय तरी दुर्घटना जावपाच्यो उरल्यो। तुमी एक पंच ह्या नात्यान हांव तुमकां विचारता, आमी हे सायडीच्यान खूब फावटी येता वयता धारबांदोडा, आमचें काम आसा। रातचे आमी जर हेवटेच्यान गेले जाल्यार पयलीं सारको अंधकार आसतालो, आतां पळयल्यार लायटीचो चकचक हें जालें कशें। हें जालें म्हणल्यार कितें, जो पयलो कोण आमदार आहा न्हू तो सारको आसपाक जाय। आयज आमचो भाऊ आसा न्हू, खरेंच आयज हो गांव हो सामको रोड आहा न्ही तो सामको चकचकीत जाल्लो आसा। कित्याक सामको निवळ आनी रस्तो भाऊ लागून आनी रोडूय निवळ जाल्लो आसा। कित्याक हेजे पयलीं कितें जातालें, आमकां काळखांक सामकें हें जातालें, कित्याक वचपाक भंय दिसतालो, तेन्ना आतां सामको चकचकीत आहा रोड म्हणल्यार। आमी आतां तेच विचार करता की हें जावपा खातीर कोणाचो ना कोणाचो बरो हात आसतलो। कारण आमी फाटीं जाणा आसले 2012 ते 17 भाऊ जेन्ना निवडून येयल्लो तेन्ना ते एक मोठो चडाव आसलो, अशें सान अशें देंवचें पडटालें। तेंय बीन भाऊन ते कट करून त्याच वेळार उडयलें, म्हणल्यार लोकांक एक फायदो जालो काय ना हेजो भरपूर फायदो जालो लोकांक। कित्याक त्या चडावाचेर केन्ना ते एक्सिडेंट जावंक शकताले आनी जालाय बी, आनी आतां तो पर्यंत कांयच ना। कित्याक एक्सिडेंट जावन एक कोण भुरगें एक प्रॉब्लेम जाल्लें, पूण आयज पळोवंक गेल्यार भाऊन हो चडाव कट करून न्हू खरेंच बरें दिसता, सामकें चकचकीत निवळ। कित्याक तेगेलो भाव आसा ज्ञानी, तो सामको तेजे लक्षीत हेजे सोशल म्हणजे अशें काम करीत आसता। तो हांगा खंय कितें जालें हें कितें जालें तें तो पळयत आसता तेजे आमदारा फाटल्यान असो। सारकें। आनी आमी आतां पळयता आमी सावड्डे मतदारसंघाक खास करून तुका सांगता हांव, कन्सर्न डिपार्टमेंट तशेंच तुमी जे पंच म्हणून आसा, कितें जरी काम जर आमी दाखोवन दिले तुमी रोखडेच ती कामां करून घेता। खुबशा लोकांचे कसले पेपर वर्क जालें, एक फोन मारलो की तुमी काम करून घेता, हें कशें जाता। आनी भाऊ कडेनूच हे मनीस अशें कशें जाता। हो आतां पयर खानो सांग तुवें म्हणलें न्ही, रोखडेच आमगे मिटींग आसली, मिटींगेक मोहन गेलो आनी त्या मिटींगे विशय काडलो। आनी सरपंचान म्हाका सांगलें कितें, हो खानो रोखडो काडूं जाय हा म्हणलें। म्हणजे म्हाका जालें क्रेन केन्ना मेळटली आनी हांव काडपाक